जें जाले ते मागी सा इट इज वेरी अनप्रेसिडेंटेड इतली वर्षा आमी इलेक्शन के लिए ना यानी हाँ जवर जवर 1977 आसान आसा पर अशी केन्ना पळयल ना कोई पुतड्या वयर फायट केली अशें केन्ना जालें ना तेजे पयली तांणी फायट केली आमी तेंका केन्ना हाडायलें ना ही लोकशाही लोकशाही सगळ्यांकूय त्या रायट आसता फॉर्म भरपाक हे पण जे जाला इफ यू खूंय समज पांच वर्सां समज तूं कावन्सिलर आसलो तुवें विकास केला जाल्यार तुका अशी फ्रस्ट्रेशन करपा नाका दीस इज टोटली फ्रस्ट्रेशन जे लोक विकास करताय ते लोकांक फ्रस्ट्रेशन झगडी करूंक पडना ते लोक रातपुली लोकां कडल्यान मत मारपाक मागताय आनी लोक तेंका मत मारताय तुमी लोकांक हाडायताय म्हळ्यार इट इज टोटली रॉंग हे अशें मानसो गोंयांत खंय जालें ना हें यूपी बी जाता यूपी बिहारा बी जावपाक शकता शकता अशें हांव म्हणटा पूण हें गोंयांत जावपाक लागलां आतां हेजेर कांय उपाय ना हेजेर जो मेरेन पुलीस प्रोटेक्शन तेंकां आसा तो मेरेन कांय जावपा ना हेजेरान उपाय म्हणल्यार दुसऱ्यान आनी कोणें परत इलेक्शनाक रावपूय ना एकल्याकूय दवरपाचें जालें कितें येता आसतना भितर सरताना भितर सरताना फॉर्म भरपाक सामको भितरूच वचपाक दिना सांग घट धरून म्हाजो पळय शोल्डर पासून पेन जाता आतां इतले म्हाका त्रास जाले कित्याक आमी एक सादे आमी कोण मोठे पॉलिटिकली सपोर्टेड जावं कोण अशे हे न्ही एक लोकांच्या सपोर्टाचेर रावया म्हूण फॉर्म भरले एक चान्स पडटा घेवया म्हूण म्युनिसिपालिटी वन नंबर वॉर्डान आनी हांव एक्चुली असो फोर नंबर वॉर्ड म्हाजी वोट पूण भरया म्हूण म्हाका सकाळच्यान इतलो प्रेशरायज केला भरनाका म्हूण आनी आतां भितर सरपाक म्हाका कशेंय ताणें दिवना लास्टाक फोर्सान पोलीस प्रोटेक्शनान म्हाका भितर हाडचो पडलो हें हांवूय फस्ट टायम अनुभवता केन्ना आयकना आनी केन्नाय पळोवना असली गजाल घडल्या आनी इट इज व्हेरी बॅड मातशें बॅड एक्सपिरियन्स इलेक्शनाक अशें जर तर जायत रावलें फाल्यां लोक कोण इलेक्शनाक तुमच्या नांवार मुखार येवचे नात इलेक्शन हें फोर्सेबल जातलें मॅन पावराचेर आनी बॉडी पावराचेर